नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. ऑपरेशन सिंदूर उपरांत पाकिस्तान प्रायोजीत आतंकवादाचेर भारताची भूमिका मांडपा खातीर वेगवेगळ्या देशांनी बहुपक्षीय प्रतिनिधी मंडळ धाडपाची भारताची येवजण आसा. चालू अर्थीक वर्सा भारताची अर्थवेवस्था 6.3% वाडटली आनी चीन, अमेरिका आनी युरोपीय युनियना परस फुडें वतली अशें UNच्या अहवालांत म्हळां. केंद्रीय घरमंत्री अमित शहा आयज गांधीनगरांत 708 कोटी रुपयांच्या वेगवेगळ्या लोककेंद्रीत प्रकल्पांचे उक्तावण करतले आनी बुन्याद घालतले. आधार प्रमाणीकरणाच्या वट्ट संख्येन 150 अब्जांचो पावडो हुंपला, जाका लागून हो एक उर्बा दिवपी खीण थारला. आनी खेळांत दोहा डायमंड लिगांत जाल्ल्या दादल्यांच्या भालाफेक सर्तींत भारताच्या नीरज चोपडान दुसरो क्रमांक मेळयला. आतां पुराय खबरो. ऑपरेशन सिंदूर उपरांत पाकिस्तान प्रायोजीत आतंकवादाचेर भारताची भूमिका मांडपा खातीर वेगवेगळ्या देशांनी बहुपक्षीय प्रतिनिधी मंडळ धाडपाची सरकाराची येवजण आसा. दरेका प्रतिनिधी मंडळान सत्ताधारी आनी विरोधी दोनूय पक्षांतल्या खासदारांचो पंगड आसतलो अशें सुत्रांनी सांगलां. संसदीय वेव्हार मंत्री किरण रिजिजू ह्या राजनयीक उपक्रमाचेर आपल्या पक्षाचे अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे हांचे कडेन उलयल्यात अशें काँग्रेसीचे वरिश्ठ फुडारी जयराम रमेश हांणी नवी दिल्लींत पत्रकारांकडेन उलयतना सांगलां. पाकिस्तानांतल्यान संवसारीक समाजांत भायर सरपी आतंकवादाचेर नवी दिल्लीची भूमिका आनीक उजरावपाचो हेत आसा आनी फुडल्या सप्तकांत ताची सुरवात जावपाची शक्यताय आसा. चालू अर्थीक वर्सा भारताची अर्थवेवस्था 6.3% वाडटली आनी ती चीन, अमेरिका आनी युरोपीय युनियना परस फुडें वतली अशें UNच्या अहवालांत सांगलां. घरगुती खर्च, सरकारी गुंतवणूक आनी सेवा निर्यात वाडत आशिल्ल्यान भारतांत वाड जातली. अंदू भारत संवसारांतली सगळ्यान नेटान वाडपी मुखेल अर्थवेवस्था आसतली अशें संयुक्त राष्ट्रांनी सांगलां. जानेवारींत 6.6% अदमासा परस चड वाडीचो आंकडो मातसो सुदारला, मात चीन, अमेरिका आनी युरोपीय युनियना सारख्या हेर व्हड अर्थवेवस्थे परस भारत अजुनूय मुखार आसा. फुडल्या वर्सा भारताची अर्थवेवस्था 6.4% वाडपाची शक्यताय आसा. संवसारीक अर्थवेवस्था अनिश्चित खिणाक आसा अशें UNन सांगलां. वेपारी तणाव आनी धोरणांतली अनिश्चितताय वाडत आसा. आतां जायत्या देशांची वाड पयलीं परस मंद जातली अशी अपेक्षा आसा. हेर मुखेल अर्थवेवस्थेचे तुळेंत भारताचे आंकडे प्रभावी दिसतात. चीनांत 4.6%, अमेरिकेंत 1.6%, जपानांत 0.7% आनी युरोपीय संघात फकत 1% वाड जावपाची शक्यताय आसा. केंद्रीय घरमंत्री अमित शहा आयज गांधीनगरांत 708 कोटी रुपयांच्या वेगवेगळ्या लोककेंद्रीत प्रकल्पांचे उक्तावण करतले आनी बुन्याद घालतले. तातूंत गांधीनगर नगरपालिका, गांधीनगर शार उदरगत प्राधिकरण आनी गांधीनगर जिल्लो प्रशासनाचे प्रकल्प हांचो आस्पाव जाता. फाल्यां मंत्री शहा अहमदाबाद आनी माहेसाना हांगाच्या जायत्या कार्यावळींक हाजीर रावपाचे आसात. तमिळनाडूंत राज्य भाजपा युनिटान तेंकासी, तिरुपट्टूर, थुथुकुडी, वेल्लोर आनी थेनी जिल्ल्यांतल्या वेगवेगळ्या सुवातींनी तिरंगा रॅली काडल्यो. हे रॅलींत भाजपाचे कार्यकर्ते, फुडारी, माजी सैनीक आनी तरणाटे वांटेकार जाल्ले. वांटेकार जाल्ल्यांनी तिरंगो हातांत घेवन संरक्षण दळाच्या अभिमानाक आनी बलिदानाक तेंको दिवपी घोशणा केल्यो. आधार प्रमाणीकरण वेव्हाराच्या वट्ट संख्येन 150 अब्जांचो पावडो हुंपला, जाका लागून युनिक आयडेंटिफिकेशन ऑथॉरिटी ऑफ इंडियाच्या प्रवासांत आनी व्यापक आधार पर्यावरण प्रणाली खातीर हो एक मार्गदर्शक खीण थारला. आधाराचो व्हडा प्रमाणांत वापर आनी उपेग आनी देशांतल्या डिजिटल अर्थवेवस्थेची वाड हाचेर भर दिता. इलेक्ट्रॉनिक्स आनी IT मंत्रालयान निवेदनांत म्हळां की एप्रील 2025च्या निमाणे मेरेन सुरवाती सावन हो संचयीत आंकडो मेळ्ळा. मंत्रालयान सांगलां की फकत एप्रिलांत सुमार 210 कोटी आधार प्रमाणीकरण वेव्हार जाले, जे 2024 वर्साच्या त्याच म्हयन्या परस सुमार 8% चड आसात. आधार आधारीत प्रमाणीकरणान जिणेक सोंपें करपाक, प्रभावी कल्याणकारी वितरणांत आनी सेवा पुरवणदारांनी दिल्ल्या वेगवेगळ्या सेवांचो फायदो घेवपाक म्हत्वाचें काम केलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात
ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोकणी प्रादेशिक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आता मुखावेल्यो खबरो. आतंकवादा आड भारताचो लढो ही फकत सुरक्षेची गजाल न्हय, आता तो राष्ट्रीय संरक्षण सिद्धांताचो एक भाग जाला, अशें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी सांगलां. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी काल गुजरातांतल्या भूज वायुसेना केंद्राचेर हवाई झुजाऱ्यांक संबोधीत करतना हे विशीं सांगले. सध्याच्या झुजबंदीचो अर्थ म्हळ्यार भारतान पाकिस्तानाक ताच्या वागणुकेच्या आदाराचेर दवरला, अशें तांणी स्पश्ट केलें. पाकिस्तानाची वागणूक सुदारली जाल्यार बरें, पूण कसलीय अडचण जाल्यार ताका सगळ्यांत खर ख्यास्त दितले. आतंकवाद ना करप हे नव्या भारता खातीर सामान्य आसतले, अशें सांगून ऑपरेशन सिंदूर अजून सोंपूंक ना, अशें संरक्षण मंत्र्यांनी स्पश्ट केलां. भारताच्या परकी चलन सांठ्यात 4.55 अब्ज डॉलर वाड जावन 9 मे दिसा सोंपपी सप्तकात तो 690.6 अब्ज डॉलर मेरेन पाविल्लो. भारतीय रिझर्व्ह बँकेन जाहीर केल्ल्या सप्तकी सांख्यिकी प्रमाण फाटल्या सप्तकात सांठ्याचो एक मुखेल घटक आशिल्ली परकी चलनाची मालमत्ता 196 दशलक्ष डॉलर वाडून 581.3 अब्ज डॉलर परस चड जाल्या. भांगराच्या सांठ्यात 4.5 अब्ज डॉलर वाड जावन वट्ट 86.33 अब्ज डॉलर इतली जाल्या. फाटल्या वर्सा गुरदासपूर जिल्ल्यांतल्या पुलीस स्टेशनाचेर ग्रेनेड हल्लो जाल्ल्या प्रकरणात पंजाबातल्या बंदी आशिल्ल्या बब्बर खालसा आंतरराष्ट्रीय आतंकवादी गटाकडेन संबंदीत आशिल्ल्या 15 सुवातींनी राष्ट्रीय तपास एजन्सी कडल्यान सोद कार्य सुरू आसा. पंजाबातल्या गुरदासपूर, बटाला, अमृतसर आनी कपूरथला जिल्ल्यांनी सोद कार्य करतना मोबायल, डिजिटल साधनां आनी कागदपत्रां सयत वेगवेगळ्या गुन्यांवकारी साहित्य जप्त केल्ल्याचे एजन्सी कडल्यान काल निवेदनात म्हायती दिल्या. भारतीय परराष्ट्र वेपार संस्थेन संयुक्त अरब अमिरातींतल्या दुबय शारांत आपले पयले परदेशांतले कॅम्पस स्थापन केल्ल्याची घोशणा केल्या. IIFTची जागतीक उपस्थिती वाडोवप आनी आंतरराष्ट्रीय वेवसायीक शिक्षणांत भारताचो वांटो घटमूट करपाचे दिकेन हे एक मुखेल पावल आसा. वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी सांगलां की खऱ्या अर्थान राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020च्या भावनांचें प्रतिबिंबीत आसा. भारतीय शिक्षणाच्या आंतरराष्ट्रीयकरणांत आनी संवसारीक पावड्यार विचाराक आकार दिवपाक ताची वाडत वचपी भुमिका हो एक नवो अध्याय थारता. मध्य प्रदेशांतली रेल्वे मुळावी बांदावळ घटमूट करपा खातीर करही आनी सागमा हांचे मदीं 165 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या म्हत्वाच्या नव्या रेल्वे मार्ग प्रकल्पाक रेल्वे मंडळान मान्यताय दिल्या. अस्तंत मध्य रेल्वे वाठारा खाला प्रस्तावित केल्ली कॉड रेल्वे मार्ग 5.31 किलोमीटर लांब आसतली. करही आनी सगमा हांचे मदीं द्विदिशात्मक कॉर्ड लायन ललितपूर सिरौली नवी लायन सद्याचे इटारसी माणिकपूर रेषेकडेन जोडटली. इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ मास कम्युनिकेशन येता त्या शिक्षणीक वर्सा सावन मास कम्युनिकेशन आनी पत्रकारितेंत डॉक्टर ऑफ फिलॉसॉफी PhD कार्यावळ सुरू करपाची आसा. संस्थेन ह्या कार्यावळीचे नेम कळयल्यात. प्रवेशाचो तपशील फुडें जाहीर जातलो. IIMCच्यो कुलगुरू डॉक्टर अनुपमा भटनागर हांणी नव्या अभ्यासक्रमाच्या सुरवातीची पुष्टी करून ही संस्था ही जापसालदारकी घेवपाक तयार आसा अशें म्हळां. दोहा डायमंड लिगात जाल्ल्या दादल्यांच्या भालाफेक सर्तीत भारताच्या नीरज चोपडान दुसरो क्रमांक मेळयलो. ऑलिंपिक भांगरा पदक जैतिवंतान तिसऱ्या फेरयेंत 90.23 मिटरचो व्हडलो भालाफेक करून आपल्या कारकिर्दीत पयलेच खेपे 90 मिटराची आडखळ मोडली. हाचे भायर बायलांचे 3000 मीटर स्टिपल चेंज सर्तीत भारताची पारुल चौधरी 6वे सुवातेर पावली. तिणें 9 मिनटां 13.39 सेकंद वेळान आपलोच राष्ट्रीय विक्रम मोडलो. इंडियन प्रीमियर लीग 2025 सप्तका उपरांत आयज
परतून सुरू जाला। आयज रॉयल चॅलेंजर्स बंगळुरू आणि कोलकाता नायट रायडर्स हांचे मदीं मॅच 7:30 वरांचेर बंगळुरूत जातली। हाचे आदीं भारत आनी पाकिस्तान हांचे मदल्या तणावाक लागून 9 मे दिसा IPL सर्त स्थगीत केल्ली। उपरांत BCCIन सर्तीच्या उरिल्ल्या मॅचींचे नवे वेळापत्रक जाहीर केला। मोहाली आनी धर्मशाळा हांगा मॅची जावच्यो नात। हाचे भायर 25 मे दिसा जावपाची आशिल्ली फायनल आतां 3 जून दिसा जातली। प्लेऑफाच्यो सुवाती फुडें जाहीर करतले। आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो। ऑपरेशन सिंदुरा उपरांत पाकिस्तान प्रायोजीत आतंकवादाचेर भारताची भुमिका मांडपा खातीर वेगवेगळ्या देशांनी बहुपक्षीय प्रतिनिधी मंडळ धाडपाची भारताची येवजण आसा। चालू अर्थीक वर्सा भारताची अर्थवेवस्था 6.3% वाडटली आनी चीन, अमेरिका आनी युरोपीय युनियन परस मुखार वतली अशें UNच्या अहवालांत सांगलां। केंद्रीय घरमंत्री अमित शहा आयज गांधीनगरांत 708 कोटी रुपयांच्या वेगवेगळ्या लोककेंद्रीत प्रकल्पांचे उक्तावण करतले आनी बुन्याद घालतले। आधार प्रमाणीकरणाच्या वट्ट संख्येन 150 अब्जाचो पावडो हुंपला, जाका लागून हो एक उर्बा दिवपी खीण थारला। दोहा डायमंड लिगात जाल्ल्या दादल्यांच्या भालाफेक सर्तीत भारताच्या नीरज चोपडान दुसरो क्रमांक मेळयलो। इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले आयज सांजे 6:30 वरांचेर। नमस्कार।